नमस्कार. सध्या आमी ह्या पेड्या जंक्शनाचेर जे प्रिती इंटरनॅशनल हॉटेल आसा तेजे ऑपोजीट सध्या आमी पावले आसा. तेच म्हाज्या फाटल्यान तुमी एक ट्रक पळोवंक शकता. त्या ट्रकाक खंय तरी उजो पेटलेलो आसा. उजो पेटपाचें कारण जें आसा, टायर जो आसा त्या टायर खंय तरी ब्लास्ट जालो आनी ताका लागून उजो पेटलो अशी सध्या मेरेन आमकां म्हायती जी आसा ती मेळ्ळी आसा. पूर्णपणे जाणून घेवपाचो प्रयत्न करया. हांगासर की काही हांगासर लोक आसा, ते स्थानीक लोक आसा, तेंच्या कडल्यान जाणून घेवपाचो प्रयत्न करया की जो उजो पेटलो तो कशा तरेन उजो पेटलो आसा पळय तो. अशी सध्या म्हायती मेळ्ळी की जो हो जो ट्रक आसा तो बांद्याच्यान बिर्ला कंपनीन वयतलो आनी गाडयेन जो आसा तो खडी आसा अशी सध्या मेरेन म्हायती मेळिल्ली आसा आमकां. आमी परत एकदां पूर्णपणे जो ड्रायव्हर आसा ह्या गाडयेचो तेच्या कडल्यान जाणून घेवपाचो प्रयत्न करया उजो पडलो कसो पडलो. घटना हो जो ही जी घटना जाली ती कमीत कमी 12 सव्वा 12 सुमाराक ही घटना जाल्लेली आसा आनी सध्या फायराचे टीम तशेंच पुलीस जे आसा ज्या घटनास्थळी पावलेले आसा तेंच्या कडल्यान जाणून घेवपाचो प्रयत्न करता आमी की हो उजो पडलो तो कसो पडलो पळय तो. अशीच अपडेट तुमी तुमकां आमी परत परत दिवन रावतले. पळयत राव तुमी. हांव साई प्रसाद कुंबडे, गोंयकारपण न्यूज 4. परब सर, आयज जो हायवेचेर जो उजो पडलेलो आसा ट्रकाक, नेमकें कितें जालें आनी केन्ना कॉल येयलो तुमकां हो? आमकां 12:20 मध्ये 00.20 कॉल आयले की ट्रकाक उजो लागलो प्रिती इंटरनॅशनल हॉटेला कडेन. सो आमी गाडी टर्न आवट केली आनी हांगा येवन पळयत जाल्यार ते टायरांक स स टायरांक उजो लागलेलो. सो आमी फायर फायटींग स्टार्ट केली आनी उजो पालयलो. नेमकें कारण कितें अशें अशें दिसता तुमकां? ड्रायव्हर म्हणटालो तो कितें पंक्चर जाला, ते पंक्चर जावन कितें तरी रोडाक घांसोन तेका कॅच फायर कॅच केलें मे बी. उदका गाडी कितें लागले सर? उदकाची गाडी एक आनी एक reinforcement from Porvorim fire. Sir, human injury कितें? ह्युमन इंजरी काय ना, ड्रायव्हर सेफ आहा. ड्रायव्हर सेफ. गाडी कितें माल आसलो? हय, ती खडी आसा. खडी आसली. आमी पळयला जो हांगासर हायवेचेर जो तुमच्या ट्रकाक जो उजो पेटलेलो आसा तो नेमको उजो कसो पेटलो आनी कित्या खातीर हो उजो पेटलेलो आसा? गाडी रनिंग वयताले, चलताले ते गाडी ड्रायव्हरान फोन केल्लो म्हाका, हांव न्हिदलेलो. फोन केल्या नंतर मागीर तेणें म्हणपाक उजो पेटला म्हणून. इतलेंच म्हाका कळ्ळें की उजो पेटलो. मागीर हांव येयला हांगा पळोवपाक आनी कांय खबर ना म्हाका. पूण कितल्याक लागलो उजो? आं? कितल्याक लागलो उजो गाडयेक? ड्रायव्हराक खबर आसतलें, जालें एक वरां जाल्लें आसतलें. पूण म्हायती बारा मेळो नंतर. पूण तुमकां म्हायती मेळो की कशा तरेन हो उजो पेटलो कित्या ड्रायव्हरान खातीर? फोन केलो म्हाका, गाडयेक उजो पेटला, बेगीन यो म्हणून. कितें आशिल्लें? आमी वेलसांव पालेम, पालेम वेलसांव पालेम जुवानगर सांकवाल. गाडयेन कितें आसलें आनी गाडी खंयसून खंय वयताली? आसता. खडी. हय. खंयसून खंय वयताली गाडी? जुवानगर, बांदाचे जुवानगर. आनी वयताली खंय? जुवारीनगर. जुवारी. नेमको उजो कित्या खातीर पेटलो हें तुमकां खबर काय ना? खबर ना, ड्रायव्हरान फोन केलो उजो पेटला म्हणून. उजो पेटला आनी मागीर फायराची टीम केन्ना पावली? मागीर फायर टीम म्हाका खबर ना, एक एक वर एक अर्द्या वरां नंतर पावले, अर्द्या वरां. कोण अर्द्या वरां. कोणाक कितें हानी वगैरे जाल्ली आहा? आं? कोणाक हानी बीन जाल्या, नुकसान जालां काय कोणाचें? नुकसान जावं ना, टायराचें नुकसान जालें, गाडयेचें नुकसान जालें. गाडयेचें नुकसान जालें. अंदाजे कितलें नुकसान जालें आसतलें गाडयेचें तुमचें? हांव ते काय ना, ते वेल्युएशन काडटले ते फाल्यां. टायर फट गया. एक टायर फटा तो पीछे का अकेला था टायर टायर फट के ऐसा आग जल गया. आग लगा. आप अकेले थे? हाँ. क्या है ट्रक में? ट्रक में क्या है? खड़ी खड़ी. खड़ी. खड़ी.